सो फ्रेंड्स याचे गाडी वॉश जाता आतां. ओके, आखी डीप क्लिनींग करताय सारकी. ती गाडी धुवंक ना लास्ट टायम, सो सारकी धुवताय आतां. आनी फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग, केशें सगळीं समजता सगळीं बरी आहाय म्हूण. आनी तुमी दाखयलें हांवें गाडी धुवपा हाडल्या. आनी आज आमगेले एडलागेली एंगेजमेंट. आतां एडल जाण तुमी कोण, वेनिशा सांगलें तुका, वेनिशागे भयण. सो तेगे एंगेजमेंट आज. सो तेका लागून गाडी धुवपा हाडली, कित्याक गाडी मातशें डर्टी आनी बरें जायना घेवन भोंवपाक गाडी अशें करून डर्टी. आनी हाल्यां वचपा हांव, टिकेट बी काडली आनी हाल एकलो वयता हांव. हाल थंय आसा फ्लायट मुगेली आनी हाल्यां पावता हांव आनी मीस करतलो वेनिशा बेबीका. बट येता म्हयन्या मागीर येतलो, पोतून येतलो. आनी मागीर दाखयता तुमकां आज केसो इतलो दीस आमगेलो. ओके, आनी सी you then, bye. A few moments later. So friends, हेचो हें जालें, गाडी वॉश जाली आनी आतां वयता मारगांव, कित्याक म्हाका एक शर्टूय घेवपा जायो आनी म्हाका मातशें ग्रुमींगूय करपा जाय, थोडें टचअप दिवपा जाय केंसां. ओके, आनी आतां मारगांव वयतलो आनी मागीर मेळटा तुमकां. Okay, see you. आतां वयता मारगांव. ओके, जाली कार वॉश जाली आनी आतां मुगे मातशें बारीकशें शॉपिंग करता. म्हाका शर्ट घेवपा जायो आनी म्हाका ट्रिमूय करपा जाय, तुमकां सांगिल्लें हांवें. सो आतां वयता मारगांव. गरमी चड जाता सारकी, सोसूं जायना. आनी ती घराको आहाय आमगेली. सो मुगे पयलीं काम कबार करता, मागीर वेनिशा बी पार्लरा बी वचूं जाय. सो येस, हांव मुगे पयलीं हें फिनीश करता आनी दाखयता तुमकां. ओके, मेळटा तुमकां. ओके, चल, सी you, bye. Meet me in the afternoon or meet me at twilight. काल बरो पावस पडलो दिसत म्हाका, कित्याक आख्खे कडेन सारकें ओल ओल आहा अशें. आनी आयज चड गरमी जाता, पावस पड सारकें. सो वेदरूय सारको बरो हें करता. म्हाका दिसता पावस बेगीन आसत म्हाका, कित्याक गरमी न्हू सारकी चड सारकी हिंगा गोंयांत. आनी काली काली रातीको पडलो पावस आनी आज सारकी सारकी आनी चड गरमी जाता तशी. आज आज चोयल्या 34 डिग्री दाखय तशी, चड सारकी ह्युमिडिटी चड आहा सारकी, घाम येताय रोखडे ठीक आहे. Yeah. Meet me at the same time the stars blink their eyes. So friends, असो येयला हांव वेस्ट सायड. ओके, दोन सिलेक्ट केले हांवें शर्टां, चोया केश दिसताय ती. ओके, ट्राय करता आनी चोयता. सो फ्रेंड्स, असो हो येयला फायनली आफ्टर सगळे सिलेक्ट केलो हांवें, बट वेनिशान हो चूज केला. ओके, तेका हो लायक जाला, लायट ब्लू. ओके, सो सो आतां हांव कोता बिलींग आनी वयता मुगेलें ग्रुमींग करपाक आनी मेळटा बाय तुमकां. See you, bye. Later. So friends, चोय आतां हेअर कट बी जाली. ओके, आनी आतां जेवण घेवपा आयला हांव. चोय हिंगा धाकटे आउटलेट ना हिंगा. सो थाली ऑर्डर केल्या, फिश थाली, किंग फिश. आनी मागीर मेळटा तुमकां घराक पावन. Okay, see you. A few moments later. Hi Grace family. So एचोय हांव मेळटा तुमकां डायरेक्ट आफ्टरनून. तुमचो येयला आसतलो एशली आयज मॉर्निंग कार वॉश करपाक गेला आनी मागीर कितें रे तुगे टी शर्ट शर्ट्स हाडपाक गेल्लो. सो हय, आनी तेशी सो जेवण घेवन येयला. ओके, आयज हांवें रांदलो ना, इन अ सेन्स भुरग्यांलें केलां तेंगे लायट फूड. आनी हांवें म्हळें आमकां थाली घेवन यो मुदून. सो अनायरा अलिया जेयली आनी ती गेली आपणागेली न्हिदपाक. ओके, कित्या आमकां आतां फंक्शन आहा राती कडेन. हांवें सांगलें तुमकां मुगे आयज भयणी गेली एंगेजमेंट. ओके, सो थिंगा वचपा जाय. सो तांकां बेगी बेगीन तेंगे जेवण दिलें आनी ती न्हिदोली आनी असली वच आतां येयला. आतां आमी जेयतली. ओके, बरें घरांतू जेवण कोताय हिंगा आमगे थिंगा तें न्ही बरा. ओके, सो तें आतां आमी जेयताय आनी येस, आनी हांव तुमकां ड्रेसीसूय दाखयतलें. ओके, आमगे आउटफीट अनायरा अलिया तेंगे शिंवपा दिलो न्हू, सो ड्रेसीस येयले तेंगेले. सो हांव तुमकां ते ड्रेसीस मागीर दाखयता. ओके, आनी एशली गे खबर ना कितें घालता तो, तेणें सुटूय हाडला आनी शर्टूय हाडला. सो डिसायड मागीर करतलो आनी मुगे ड्रेसूय बी दाखयता तुमकां हांव मागीर. ओके, आवय रुचीक जेवण बरें दाखयता तुमकां. अचे एशली हेच कितें रे कापां? किंगफीश, किंगफीश. सो हेचोय थाली शिरा आहे बऱ्योश्यो तोराच्यो, हें किसमूर, ही केसो भाजी रे आसली? हय, केसो तरी भाजी आनी किंगफीश आनी सॅलड, रायस आनी करी. बरेंच घरांतुलें जेवण. ओके, हें शिकोन आनी लेप हाडलें रे तुका? लेप हाड म्हणलो मरे हाडे. ओके फ्रेंड्स, सो आमी चोय जेयताय आतां. ओके, आनी मागीर मेळटाय तुमकां. बाय. Later. हाय फ्रेंड्स, हिंगा जाल्या 3 जाले आनी आतां वयताय पार्लराक. ओके, आमगे हेअरस्टायल हांव आनी मामा वयताय. ओके, अल्ले आनी दाडा मातशें हिंगा हाय घाल हाय. ओके, तेगे लावपा बी जाय न्हू, कित्याक तेका आडवे जाल्यार तें मातशें टायर्ड जातलें हिंगा कडेन. सो हांव आनी मामा वयताय हेअरस्टायल करपाक. इचय मामा, मामा. हाय हाय फ्रेंड्स, ड्रायव कोता हांव. हाय ग्रेस फॅमिली, सो इंचय हांव आनी आनू आतां इंचय भायर सरलें. आमी येयले पार्लराक. ओके, होडो जेयली, मातशें रेस्ट घेयलो. आंबो बी हायले सारके गोंयचे आनी घरा कडचे ते मामीन दिलोले घराको जालेले. ओके, सो आतां आमी येयले कोलवा. ओके, केंस सारके ड्राय जाले, सो ते you know wash घेतले आनी बरी धाकटीशी बारीकशी हेअरस्टायल करतले. आनी आनू सांगता मामा आपूणय येत थंय आपणाकूय करूं जाय ही. म्हाका हांव कर्ल्स कोतालें. कर्ल्स आनी हे तेका मातशें दिलोलें केंसां घालपाक, ते कितें हेअरस्टायल करती चोया. ओके, सो चल वयता आतां. हेचय अपॉयंटमेंट काडला बेगी बेगी फोनाची आनी वयताय कोताय आतां. आनी आनू आनी डाडा गार्दोले तेंकां काडना आमी, कित्याक अलिया मुस्तीकपण कोतलें आनी मागीर कांसा जातलें वचपा वखता. सो ती घरा हाय रेस्ट घेताय. सो चलया मरे, कोणा आयशी लोक आहा चोया. हांवें काडलो अपॉयंटमेंट 4 o'clock, आतां चल्लें 3:30, बेशें बेगीन येयलें. सो चोया. ओके, दाखय तुमकां, चलया. Havish, say thank you. Thank you. Thank Comment Share subscribe the Gondes family.